आमी पेडणे मालप्या ह्या जंक्शनाचेर आसा. आज आमी जर आमी स्वता ह्या गाडयेन जाताना बघला तर हे जे चार रस्ते आहात ते एकीकडे जातात आणि हय समज मोठो एक्सिडंट जावची मोठी शक्यता आसा. कारण पेडण्यासून जेव्हा मालप्या येतो त्या ओव्हरब्रिजान समज ना म्हापशा जावचा लागता. परत महाराष्ट्रातून ज्यो सगळ्यो गाडयो येतात त्यो ह्या ओव्हरब्रिजान येतात. परत पेट्रोल पंपाकडे जाणाऱ्यो गाडयो येतात. त्यामुळे सगळ्यो गाडयो एकीकडे येवन हय मोठी समजला एक्सिडंट जावचो धोको आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता की हय एक ट्रॅफिक पोलीस येवचेची अत्यंत आवश्यकता आसा आणि ह्या रस्त्याचा काम लवकरात लवकर जावचा आणि ह्या आमदारान फक्त डोळेझाक न करता थंय वचून प्रत्यक्ष पाहणी करूची असं म्हाका दिसता. हे हांगा पेडणे मालप्या जर एक व्हडलें जंक्शन जाल्लें आसा आनी वेळ पडल्यार हांगा एक्सिडंट हे नक्कीच आसा. बाबू आजगांवकारान हेजेर लक्ष दिवंक जाय आनी हांगा ट्राफीक पोलीस दवरूंक जाय. मेन म्हणजे कितें सांग, हे चारय वाटेसून गाडी येतात आनी एकदम हे डेंजर इतकें जालां की हे एक्सिडंट जावं आनी हांगा कितें जालें जाल्यार बाबू आजगांवकर जबाबदार आसतलो मेन, जर हांगा ट्राफीक पोलीस दवरना जाल्यार. सेकंडली आयज खंय जाल्लें आसा पेडणे तालुक्यान हो बाबू आजगांवकर फटींग म्हणून जाल्लो आसा, कित्याक तेजे आयज आयज वांगडी आहात तेंच्यांनी चालू केल्ले आहा. बाबू आजगांवकरान डेव्हलपमेंट कितें करूंक ना, स्वताचे हे केल्ले आसा, स्वताचे कोट्यांनी पयशे भरलेले म्हणटा तो पेडणेकाराच्या जिवार, अशें जाल्लें आसा. आनी तो कलशावकर म्हणून हेणें जाहीरपणे केल्ले हे केल्ले आसा. जो काल मेरेन तेंच्या आड आसलो, कदाचित तेच्या दबावान आसतना तो सांगा आसतलो बाबून विकास केलो म्हणून, पण आयज तेणें स्पश्ट केल्लें आसा कलशावकरान त्या की विकास बाबून म्हणटा तो कितें करूं ना, स्वताची बोल्सां भरलेली आहा म्हणून हें केल्लें आसा. आनी ह्यो मेन हांगासरले आदी बाबून प्रश्न सोडोवपाचो, हांगा जे जंक्शन आहा तें तेजेर ट्राफीक पोलीस दवरून हें करपाचें. मालप्या जंक्शनार, पेडणे जे मालपे जंक्शन आसा थंय आयज उबो आसा. थंय आयज ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान इतकी क्रिटिकल परिस्थिती करून दवरल्या. ह्यो हायवेचे गाडी हेतून हायवेन वयता, ह्या वटेन चार रस्ते केला, एक पेट्रोल पंपार वयता, एक पेडण्या वयता आनी जे चारय रस्त्याच्यो गाडी आहा ते एकी कडेन येता आनी हय मृत्यूचो सापळो करून दवरलेलो आसा. हाचो जो आमचो स्थानीक आमदार आसा तेचो अजिबात लक्ष ना. म्हाका एक दिसता तेका जर मातशे दोळे आसा आनी तो पेडण्यान जर भोंवता जाल्यार तेणी हांगासर एक ट्राफीक पुलीस ना तर होमगार्ड तेची नियुक्ती करपाची, ना जाल्यार तेका एक हांव एक सजेशन दिता, तें जर तुका करपाक जमना ना जाल्यार तूं स्वता होमगार्डाची ड्युटी कर, टोपी घाल. आनी तर गेली तर 20 वर्सां पेडणेकरांक टोपी घातल्यात, ती टोपी घालून तरी ह्या पेडणेकरांचें कल्याण कर अशी म्हाजी मागणी आसा.